म्हजें नांव हेलेन फेर्नांडीस. हांव शिरवंतावन आयल्यां. अर्गां तुका समियां जिजू, होगलाप तुका समियां जिजू, महिमा तुका समियां जिजू. समियां जिजून 50 वर्सांनी 5 वर्सांचें जिविताचें देणें म्हाका दिवन हे दळ मुसर हर एक वाटेन राखून सुदारसून व्हेल्ल्याक हांव कालसंतावन अर्गां दितां. 2016 इसवेंत म्हज्या कुटुंबान मस्त अनवरां आयलीं तरी आज म्हाका जिजून मस्त समाधानान दवरलेल्याक हांव कालसंतावन अर्गां दितां. पयल्यान पयलें म्हजो नवरो अंतरलो, दुसरें म्हज्या पुताचें काम गेलें. 1 वर्स 2 म्हयने आमकां पयशांची मस्त अडचण जाली, पूण हांवें विसारिनासतना म्हज्या भयणीच्या पुतान म्हाका मस्त कुमक केली. ताच्या पयलें ताणें केल्ली ना, हांवें विसारलेंय ना, जाल्यारय ताणेंच जावन म्हाका मस्त पयशांची कुमक केली. हें म्हजें जेजूनच ताच्या मोतीक घाल्लें म्हूण हांवें मस्त पातयेल्यां, आनी हांव ताजो आभार मानतना देवाक कळसंतावन अर्गां दितां. परस एप्रिलांत म्हज्या पुताक 1 वर्स जावन विजिटींग विजार दुबईंत एक काम मेळचें म्हूण तो प्रयत्न करनासलो. इंटरव्यूक वेचें, पास जावचें, एपॉयंटमेंट लॅटर येताना तूं एपॉयंटेड म्हूण सांगल्या रे कामाक आपयनान, कित्या खातीर अशें करता म्हणलें गो तूं ना. तो जरीफाद्राबाची शिकोवण युट्यूबार आयकून आसतलो. एक दीस म्हाका म्हणलो, मम्मी इतले इंटरव्यू दिले कांय 100 वयर जाले एपॉयंटेड म्हूण सांगले, पूण काम जायना कित्याक कळना. हांवें म्हळें, पुता वांजेलान सांगलां तुका सस्वच्छा खाणा तितलो बावार्थ आसा जाल्यार तुजें काम जाता. मम्मी तूं सांगताय वयी, पूण म्हजो बावार्थ तुका गोत आसा. हांवें सांगलें वय कित्या म्हळ्यार आमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातली, आतां आमकां देवाच्या उतरा वरवीं इल्ली इल्ली जाणवाय मेळटे आसा. त्या देखून तुवें बावार्थ दवरीचें, सस्वच्छा खाणा तितलो तुका खंडीत बावार्थ आसा जाल्यार तुजें काम जातलें. फटाफट 2 कामां कातारांक जालीं, विजाचें प्रॉब्लम जालें. मागीर ताणी ताणी उलोवणें कर न कोणें विजा काडलेली एका कामाक, एका म्हयन्या खातीर वचून फाटी येवन नव्या बऱ्या कामाक ताका विजा ताणीच दिली. त्या खातीर देवाक हांव कळसंतावन अर्गां दितां. आनी एक साक्ष दिवंक आसली, ती आमची शेजारची, पूण तिणें येता म्हूण सांगल्ल्याक हांवें 2-3 म्हयन्या तोन पाठीं घाली, पूण तिणें कालीं सांगलें आज येवंक जायना, देखून ती हांव सांगते आसा. मेयेच्या अकरेक ह्या वर्सा उदकाचे मस्त प्रॉब्लम आसले. ती म्हजे कडेन म्हणलें, हेलेन तूं मागण्याक वेते आसाय, म्हजे खातीर माग. हांव एक बायंग कोणचार आसा, आमच्या बोरवेलांत उदक ना, आनी आमची वांट्याची बांय जावन आसा, तातूंत उदकाचे प्रॉब्लम जाताय आसात. हांवें सांगलें हांव मागतें आसा, आनी थंय आमकां सांगलां 65 किर्तनांत बरें देवान सांगलां आमकां जाय जाल्ले प्रमाणें उदक दिता म्हूण. तें 65 किर्तन तूं दिसाक 3 फावटी वास, मागीर तुका टायम मेळ्ळ्यार चड फावटी वास. ती वाजते आसली, पूण कामागार म्हणाले तुवें बांय कोंडलेलो जागो इल्लो इशीन तिशीन जाला, तुका उदक मेळचें प्रॉब्लम कडप आयला, कालें करचें म्हणून. ताका ती म्हणाली आमी कडप काडया, उदक देव म्हाका दितलो, कित्या म्हळ्यार हांव देवाचेर पत्यणी दवरनासा. ती कंडीत जावन सदांय 65 किर्तन वाचतलें, आनी ती म्हाका मेळिल्ल्या त्या दाळ सांगतली, हेल्यान हांव किर्तन वाचतें आसा, पूण कामागार सांगतना म्हाका इल्लें वेन दिसता म्हणून. हांवें म्हळें कामागार सांगून दित, पूण देवाचेर तूं विश्वास दवर, कंडीत जावन तुका मेळटा. मागीर तिणें कडप काडलें, कडप काडल्यार परतून इल्लो डावट जालो. मागीर परतून तिणें सांगलें हांव काटयतां पळया, करता जाल्यार ओडणी. आतां तिका धाराळ उदक मेळ्ळां, त्या खातीर हांव कळसंतावन अर्गां दितां. आनी हांव मस्त डेस्परेट आसल्या वेळार, हांवें एक गांवचें एक ल्हानशें कांतार आसा, पूण म्हजो ताळो कांय तितलो सिंगरा वरी बरो ना, पूण हांव गांवकार शेतां. जायशी ना कोणायकी दिवच्याक तें समाधान दिल्या परी म्हाका म्हज्या जिवन क्रिस्तान. दिसतात कसंक साबार आतांच्या संसारार, खंय मेळात म्हाका आदार करच्या कसरे परिहार. दिसतात कसंक साबार
आतांच्या या संसारान कई मेळात म्हाका आदार कच्या कष्टे परिहार जीवन क्रिस्त म्हणटा म्हाका समाधान दिता तुका नय संस्रान दिल्या बरी बागा जशें आसा सर्गी जीवन क्रिस्त म्हणटा म्हाका समाधान दिता तुका नय संस्रान दिल्या बरी बागार जशें आसा सर्गी हांव म्हज्या धन्या देवाक कालसन तावनार अर्गान दितां आनी जेरी फादर एपाक आनी ताच्या टिमाक हांव सगळ्यांच्या नांवान आभारी जावन आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां पवित्र पुस्तकाची समजण येनातली आतां आमी देवाचें उतर आयकून मस्तू आमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी मेळ्ळ्या आनी तीं उतरां आमी क्लेम करूंक शकता तुमी शांत रावा भिये नाकात कितें घडटा तें तुमच्या बऱ्याक करता पयलें तुमी सदां सर्गीचें रास आनी हें सर तुमकां कितें जाय तें हांव फावो करता म्हणून देवान हें सर्व देवाच्या उतराचें सर्व आमी क्लेम केल्यार कंडीत जावन आमी चिंतलें आमकां कितें संवसारांत फावो आस जाय तें पुराय देव फावो करता म्हणलें मतीन चिंतून तुमी देवाचें उतरा प्रकार सलाचें म्हणल्यार आशेन सगळो अवकाश करून दिल्ल्याक देव बरें कर.